आयज आमी करुया कॉर्न मोके. पयले बरें क्लीन करपाचे आनी तेजे उपरांत वॉश करपाचे. हांवें घेयले 3 कॉर्न आनी ते बरे गरम उदकान वॉश केले. प्रेशर कुकरान बॉयल करपा दवरले. 5 सिटी जाले म्हणटकच बंद करपाचे. Tasty and delicious corns are ready. हेचोय उदक स्ट्रेन करपाक आमी एक चायण घेयलो आहा. सो फ्रेंड्स, बिचार तुमी चोयला कॉर्न्स आसताय ते कोळशांचेर फ्राय करून दिताय बरो लिंबू बिंबू घालून. पूण घराको आमी गॅसार ट्राय करताय. गॅसार तो बरो जायना, कित्याक भुरग्यांक तो पोटान गेले जाल्यार मागीर आमचेय बी जाल्यार तो इन्फेक्शन जाता. ताका लागून आमी बेटर बॉयल करून खाताय, तोच बरो. आनी तितून जाय ते इन्ग्रिडियंट्स तुका घालपाक मेळटाय, जावं स्पायसी जावं कितें अशें करून तुमकां लायक जाता तेशें करून आमी बटर एड केलेलो. सो तुमकां केशें करून लागलो तुमी म्हाका कमेंट करून सांगाय. सो गायज, फायनली एक कॉर्न्स रेडी. हे आमी प्रेशर कुकरान घालून बॉयल केले आनी थोडो सॉल्ट उडयला आनी थोडो बटर एड केला तितून. So it's a very tasty taste. बरो फ्रेंड्स. सो केन्ना तुमी ट्राय करून चोया. So bye, thank you.